सर्वांक माया मोगसो नमस्कार. कार्मेल किरण मीडिया वीक्षण करच्या हर एकल्यांक हांव एक बऱ्यांतलो बरो दीस आशेतां. उडास म्हजो दौंता पाटी 2006 इसवेच्या फुलशेकरच्या उक्त्या आंगणांत जाल्ल्या क्रिकेट मॅचाचो. तो वळ म्हजी प्राय फकत 21 आनी ताची प्राय जावन आसा 17. हे फायनल मॅच वाड्यावार चलचें. कुलशेकरचो ल्हान फुलवाडो आनी तो व्हड कुलशेकरचो अनेक वाडो जावन आशिल्लो सांजोकी वाडो. आनी हांव सांजोकी वाड्यांत खेळटालो जाल्ल्यान आनी तो ल्हान फुलवाड्यान खेळटालो जाल्ल्यान म्हजी आनी ताची इश्टागा सुरवातली. आनी तो आसा मोगासो रॉबिन प्रज्वल गोन्साल्वेस. 120 नाटो पोरच्या दिसा मार्चाच्या 10 तारखेर या संवसाराक आदेवस मागता. नांवांत परजळ आशिल्लो, नांवांत उजवाड आशिल्लो वो तरणाटो आपणाचें संवसारी जिवीत 32 आनी 100 वर्सां प्राय सोंपयता. म्हणजे 1989 इसवेंत मार्चाच्या 9 तारखेर ताचें जिवीत सुरू जाता आनी 2025 इसवेच्या मार्चाच्या 10 तारखेचो दिसाचो सूर्य उदेताना तें जिवीत नपयस जाता. अशें म्हणटा आसतना 30 आनी 100 वर्सांनी ताणें जियेलें जिवीत एक ल्हान अवधेचें तरी थोड्यांक तरी ह्या करिस्माच्या काळार आनी ह्या संवसारी जिविताच्या पैणार मोगाचें मेल फंक्त जातेलें म्हणच्या इराद्याक लागून ताका हांव कार्मेल किरण तर्फेन तुमचे ओजीर आज ताच्या जिविताची नदर झळक आनी वळख दिवंक आशेतां. प्रज्वल जावन आसा पूत देवादीन हिलारी आनी प्रिसिला गोन्साल्वेसांचो आनी काके बट्टूंत ताणें जियोवचें आसलें. ताका धाट्टू आशिल्लो होनी आनी दोगां मोगाचीं ताचींच म्हणजे ताच्या धाट्टूचीं भुरगीं ताच्याच एका संतोशाचें दाय जावन आसलें. प्रज्वल थंय आमकां पळोवंक मेळचें तें शेगूण आनी ताणें ताच्या मरणान केल्लें तें त्यागपण खंडीत जावन आमकां मेल फंक्त जातलें. तो सादो उणें उलोवचें पूण क्रिकेटी थंय ताचो आसो मोग, खांबळाच्या रेड्यान थंय आसो ताका हुस्को आनी आपल्या भोंवतणीच्या भुरग्यांक त्या खांबळाच्या रेड्यांच्या नांवानच आपोवचें तें एक ताचें वर्तेंपण. सांगतास आपल्या पॅन्टाच्या बोल्सांनी लिपोवन दवरलें चॉकलेटां ह्या गोडशीं खाणां वा कितेंय तरी थंड पिवनां वन दिवचें म्हळ्यार तांतलो संतोश तसो वर्तो जावन आसलो. ल्हान ल्हान संगतींनी कोण संतोश पावता गे तो वर्त्यांतलो वर्तो मनीस म्हणून पापा पियूस सांगतालो. त्या देखून ताणें केल्ल्यो ल्हान करण्योच देवाक त्यो मानवाल्यो जायसय. आनी त्या सर्व संगती पैकी निमणो उस्वास ताणें आपल्या रस्ताराक समर्पिताना ताणें आपले दोनी दोळे दान केल्ले जावन आसात. आनी हाचे मुखांतर प्रज्वलाचो उजवाड संवसारी नपयस जालो जाल्यार ताच्या दोळ्यांचो उजवाड आनी दोगांतय परजळटा म्हणल्याक एक शाबासकी आमी उसारूंक जाय. प्रज्वल जावन आसा एक खालतो भुरगो. प्रज्वल जावन आसा एक कुमकेचो हात. ताणें ताच्या त्या निमाण्या दिसा म्हणजे मार्चाच्या 9 तारखेर ताच्या इश्टान ह्या ताच्या मोगाच्या मनशांनी फोन केल्ल्या वेळार विशेष शेजारी केटरसाच्या जॉसीक ताणें फोन केल्ल्या वेळार ताणें उतरायला श्रद्धांजली प्रकार प्रज्वल कसो आसा गे म्हणटा आसतना हांव बरो आसा. एक 2 मेडलां मेळोवंक आसात तातूंत एक येदोळसो मेळ्ळा खांबळाच्या रेड्यांनी ते जिखून हाडला पूण आनी एक मेडल मेळोवंक आसा म्हणजे चॅम्पियन्स ट्रॉफीचे फायनल भारत आनी न्यूझीलंडा मध्ये दुबयच्या आंगणांत जावचें आसतना तें पळोवन तो आसलो. आनी जेन्ना भारत थंयसर जिखलें गे आनी तें मेडल मेळ्ळोय संतोश ताका भोगलो. हें घडीत जावन लगभग एक 1.5 घंट्या भितर म्हणजे फांत्याच्या 1.5 वरार ताणें आपलो उस्वास रस्ताराक समर्पिताना ती 2 मेडलां जिखिल्लो संतोष ताचे थंय उठोवन दिसतालो. प्रज्वला थंय वळख दन उलोवची एक सकत आसली. कोणीय मेळोवन कोणीय ताका भेटोवन दी तो उलयतालो तांचे लागीं. आनी सांगतास ल्हान ल्हान संगती मुखांतरच तो फामाद जाल्लो मात न्ही व्हड व्हड आशा ताका कांयच नातली. आयचें जिवीत म्हजें तें जियेतां बरें करन आयच्या जिविता मुखांतर हांव हेरांक मेल फंक जाता म्हणले घडीत ताणें ताच्या जिवितांत तेदोड म्हणसर रुता केल्लें जावन आसा. ताच्या घराचें नांव आसा हॅपीनेस्ट. हॅपीनेस्ट
त्या घरातावन प्रज्वल म्हणले सुकणे आज देवाच्या या गॉड्स नेस्ट म्हणल्या त्या घराक वचून पावला आणि थंयसर वचून संतोषान म्हणटा हांव आनीक जी येता म्हज्या दोळ्या मुखांतर म्हज्या उजवाडा मुखांतर आनी हांव परजोळून आसा म्हूण. प्रज्वल मात न्ही जायते जण असले प्रेरण जावन आसात. हे वरास आमच्या भोंवतणींतल्या एका विशेष करणी केल्ल्या व्यक्तींक विशेषण तरणाट्यांनी विशेष करणी आपल्या मोडणा मुखांतर केल्ल्या सो वळख करून आमी कार्मेल किरणा मुखांतर परिचय करचे प्रयत्न निरंतर चलून आसतना प्रज्वलच असलो एक ल्हानसो व्यक्ती ताणें एक आपल्या तरणाटपणार आपल्या मोडणा मुखांत केल्लोलें हे आपले धोळे दान या दोळे हेरांक दिवन तो परजड उराशें केल्लेलें ल्हानशें तें एक घडीत कार्मेल किरण भोवमानान मानून घेता. ताणें केल्ल्या त्या संवसारी पैनांतल्या वर्त्यांतल्या वर्त्या या सोबीत करण्यांक आमी मान बागयता. तो ना जाल्यार आमच्या मजगत तसो परजड तसो उजवाड उरला म्हणटा आसतना ताच्या दुखेस्त आवयक धाट्टूक ओनयेक आनी कुटुंबाक आमी बुजयता. लगभग 10 म्हयने आदीं तसो बापाय अंतरलो आनी तें दूख भोगून तांकां 10 म्हयने सोंपता आसतना बापायच्या वाटेरच पुती भलायकेच्या कारणाक लागून समकालो आनी अशें म्हणटा आसतना ह्या कुटुंबाक कार्मेल गुड्या वयलो भाडोक जेजू बुजयतलो सांगाताच प्रज्वला मुखांतर केल्लोलें तें बरें काम मेसवून ह्या कुटुंबाक तांच्या सर्व कश्ट अनवरांत आशिर्वादांनी बरोवन जैताची ती रूच साकोवंक फावो करतलो म्हण आशेन प्रज्वलाक श्रद्धांजली पाठयता आनी कार्मेल किरणा तर्फेन ह्या कुटुंबाक आमी बुजयता. देव बरें करूं.